आमच्या आंब्याची ही घोटां. ह्या वर्साची ही पयलीच घोटां आयज पिकोवन आंगणांत पडली. सांसव करपा जातले इतली आशिल्ली म्हणून मम्माक सांसव करपाक लायलें. मम्मान पयली घोटां सोलून घेतली, तितून मीठ घातलें आनी गोड घालून मिक्स केलें. घोटां मातशी मुड्डून घेतली. आनी आतां वांटण करपा खातीर सोय घेतली, तितून हळद घातली आनी मिरसांगे पिठो घातलो आनी उदक घालून वांटून घेतलें. अशी मुठीत वांटून घेतली. आतां घोटांक फोडणी दिवपा खातीर कायलीन तेल घातलें, तितून सांसवां घातली, थोडी मेथी घातली आनी हिरव्यो मिरसांग्यो घातल्यो. आनी घोटां घालून मिक्स केलें. मातशी घोटां शिजतकीर तितून वांटण घातलें. चवी पुरतें मीठ घातलें आनी बरो खतखतो काडलो. अशें घोटांचें सांसव रेडी जालें. आमच्या आंब्याची ही घोटां.